झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर अशीरदार वोट्यांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा. जेजू थंय मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो, आतां सगळ्या संवसारार आमी पळयता राज रस्ते आसात, हायवेज म्हणटा आमी, आनी हांगास वयर पुनरुरांत तुमी पळयतात हांगा तो न्हू किन्निंगोळी वेसो मार्ग स्टेट हायवे, आनी ताजे उपरांत तुमी पळयता गल्ल्यांनी मार्ग आसात. त्या मार्गा उपरांत तुमच्या घरा वचोंकी मार्ग आसात. पयलें आसले एक 50 वर्सां पयलें आमी फाटीं या मनीस हेने तेने वचोंक कशें वेतालो? पांय वाटेन येतालो, चलोन वेतालो आनी ते पांय वाटेन वेताना सदां वचून ती वाट झरिल्ली आसतली आतां जायत्यांक तांच्या जाग्याचे तक्रार आसात. ती पांय वाट पयलें तावन पुर्वजां तावन आसली ती आतां थोड्यांनी बंद केल्या म्हणून कोर्टींनी केसी घाल्यात. आतां ती पांय वाट आसली केदोळ पर्यंत? पांय आसता पर्यंत, सायकल येता पर्यंत. सायकल येताना कितें जालें? तिस पांय वाट इल्ली सोमा करन सायकल वेसो इल्लोसो एक मिटर गी 4 फीट गी कितें केलें वाट केली आनी ती वयर सकयल आसली इल्ली कितें केली समतट्ट केली. ती केदोळ पर्यंत? बायक येता पर्यंत. बायक येताना आनी इल्ली रुंद जाली. कित्याक हेणे एक बायक वचोंक आसा तेणे तावन एक येवंक आसा म्हणटना ती कितें जालो? रुंद जालो. रुंद जावन आनी त्या रुंद जाल्लो माती असोच आसलो. आतां माती असो म्हणून पावसांत रमता म्हणून कितें जालें मागीर जल्ल्यान घाली आनी कितें मातयान ती केर येवंक घालून मातये असो मारो गुत्त तांणी 1-2 बायकां वचोंक सारको केलो पूण क्रमेन कार आयली. त्या बायका वेच्या स्कुटी वेच्या रोडार कारां वचून जाता ते देखून कितें जालें आनी की रुंद जालें मारोग रुंद जालें. त्या दाळे एकल्या कडेन थोड्यां कडेन मात कारां आसतलीं न्ही अप्रूप कारां येतलीं कारां दिसतलीं कारां आसतलीं पूण मागीर सगळ्यां कडेन कारां जाता ना मारो पावताय. 1 वे आसलो कितें जालो 2 वे जालो. हेणे वचोंकू तेणे येवंक त्या मातयेच्या मार्गार कशेंय गेल्यार टायरां उरता ते देखून आनी कितें जालें क्रमेन डामार जालो. डामार जाल्ल्या उपरांत कारां चडलीं लॉरयो वाडल्यो बसां आयलीं मात्र न्ही तशें म्हणटना हे 2 रोड पावता ते शिलान 2 तिशिलान 2 4 वेज जाले न्ही. तशें जावन ना तशेंच उरलें. आतां 4 वे आसलें कितें जालां 6 वे जावन 8 वे जावन मैसूर बेंगलोरचो रोड 10 राता जाला 10. आतां तुमी तिक्के चिंतून पळया पांय वाटेन आमी चलोवन वेताना एक्सिडेंट जातली. पांय वाटेन वचून चलोवन कोणी आपटोवन मेल्ली आसा ते. सायकल गुड्डोवन वताना पडोवन मेल्ली आसा ते. ह्या आपणाचें बायकांनी येवन त्या दाची बायकां तुमी जाणात ते स्पीड नातले एक्सिडेंट जावन मरोन आसली. पण आतां
आता म्हारग रूण जाल्यात मात्रणी, अवघडां सडल्यांत मात्रणी, वेग सडला, आमसोर सडला, मनशाचें जिवीन तसं कितें जालां, वेबाडला. आतां मार्गांची ती गत जाल्यार आतां म्हारग पयलें आयलें, ताजे उपरांत कितें आयलें क्रमेन, उदक आसलें ना न्हंयत, त्या उदकांत कशें येतलें, इशिंताव तिशीं आलतोडी पलतोडी, 2 मागीर आयिल्ली. पयलें केळंबे आसले, केळंबे कातर पुराय केळंबे 4 ಒಟ್ಟು केल्यार ताजेर उबे रावन गल्ला घालून ती इशिंताव तिशीन पशार जातलें वय म्हणून. ताजे उपरांत क्रमेन 2 आयली, ती 2 कशी जल्ला घालून उतरयताले. ताजे उपरांत कितें जालें, तिस 2 चलोवंक तुमी जाणा तें कश्ट जावन मागीर कितें आयलें, दोनीक मोटार फाटल्यान न्ही करून तिशीन पावोंक. ती 2 तशीच उरली. ल्हान दोनी आसल्यो कितें जाल्यो, व्हड जाल्यो मात्र न्ही, मोटार बोट जाल्यो, मागीर त्योय व्हड जावन ट्रॉलर बोट जाल्यो, त्योय व्हड जावन आनी कितें जाल्यो तुमी जाणात वय मू, शिप्पां आयलीं. आतां शिप्पां वचून कितें जाल्यात, क्रूज बोट्स आयल्यात. पळयात न्ही कशें वाडलां. आनी त्या वरवीं मनशाचें जिवीत कितें बरें जालां गी, हें बिबाडलां. पळयात न्ही, जितलें म्हारग आमचें रुंद तितलें तुजें म्हजें आमचें जिवीत बिबाड. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां सत्राय आसा. हें आमच्या संवसारी जिविता विशयान जाल्यार अत्मीक जिवितांती भाव भयणीनो, जितले आमचे म्हारग रुंद वडोल भावान जायते दाखले दिले, जेजू एकल्याकच आमी वाट म्हणून धरली जाल्यार आमी सुरक्षीत आसल्या. हांगा जेजूची वाट आसा, ती मरियेची वाट आसा, आंतोनीची वाट आसा, लॉरेसाची वाट आसा, आनी कोण सेबास्टियानाची वाट आसा, आनी कोणाची वाटो रुंद जाल्यात. देखून आज त्या रुंद वाटेन वचून आज आमी कितें आमकां बसयल्लें तें आमी होगडायलां. देखून हांवें तें कांतार केल्लें, एकच वाट सोम्या, एकच वाट दनिया, एकच वाट सोम्या, एकच वाट दुनिया, म्हज्या जिविताची एकच वाट, म्हज्या जैताची एकच वाट, म्हज्या जिविताची एकच वाट, म्हज्या जैताची एकच वाट, एकच वाट सोम्या, एकच वाट दनिया, एकच वाट सोम्या, एकच वाट दनिया. देखून सायच्या शुभ वार्तामानांत जेजू आमकां सत्राय दिता. लुकास वांजेला वचवा 13 वळ 22-30 वयर कितें बरयलां, अशीर दारवटो म्हणून त्या दारवट्यान भितर सरूंक भियेनाकात भाव भयणीनो. सर्गाक वेची वाट अशीर, सर्गाक वेसो दारवटो अशीर. जुवांच्या वांजेलांत वचवा 10 वळ 9 सांगताने तें दार कोण, तो दारवटो कोण ऐका, हांवूच तें दार म्हणटा जेजू. म्हजे मुखांतर भितर सरता तो शाबीतायेन आसता. आतां ही वाट अशीर म्हणून कश्टांची म्हणून आमी ती सोडून रुंद वाटो सोदल्यार जायना. पूण जेजू आमकां सांगता कितें म्हणालो, म्हजे मुखांतर भितर सरता तो शाबीतायेन आसतलो. ताजे भितर ताजे मारिपात. देखून जुवांच्या वांजेलांत वचो 14 वळ 6 ताणें सांगलां, हांवूच ती वाट, म्हजे मारिपात गेल्यार मात्र दुसरी वाटच ना भाव भयण. ऐका, जेजून ताका जाप दिली, हांवूच ती वाट, हांवूच तें सत आनी जिवीत, हांवूच तें जिवीत. म्हजे मारिपात गेल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. म्हणून भावान सांगलें, कॉम्प्रोमायज जायना का तुमच्या भावार्थांत. आतां थोडे पटी आमी देवाचे उतर दिले, तुमी तक्षण स्विकार कित्याक करिनात म्हळ्यार तुमी समजानात. मरीन कोणाची वाट धरली, खालच्या शिकोवण्यात हांवें तुमकां दाखयलां. मरीन कोणाची वाट धरली, आपणाचीच वाट धरली, सरस्वतीची वाट धरली. आनी सरस्वतीची वाट कोण,
कोण? जेजू. संत भक्तांनी कोणाची वाट धरली सांगा? तरी आम्ही कित्याक फटवण पडता? कितले पण सांगला तांची देख या तांणी चललेली वाट, तांणी जेजूक वाट म्हणून स्वीकार केला. मरयेन सरस्पराक वाट म्हणून स्वीकार केला. देवाचे उतार जावन आसा ती वाट. देखून जेजू सांगले म्हजो पाटलाव करा. मरयेनी ताजो पाटलाव केलो. कुर्सा पर्यंत करूं ना तिने सांगा? कुर्सा नातली ती. आनी उपरांत तिचो सर्गा सोडून गेल्या उपरांत शिसा सांगा त्या नातिल्ली ती. आपणाचीच वाट धरून गेली. तू कांयच तर्काक या काल म्हणटात हे हांव सतमानिना म्हणून आस्पाद ना. पूण ती चल्ल्यान तो अशीर वाटेंतल्यान, ती भितर सरल्यान अशीर दारवट्यांतल्यान. हो संवसार असो दारवटो उक्तो आसा, रुंद आसा. पण मारता संवसारी रितीन ती वय मग कितें आस्त व्यस्त जावन आसली वय की न्ही. पूण जेजूच्या पांयां तळ्ळी मरी. देखून हांवें तुमकां साहित्य पण सांगलां. एकलो गुरू आसलो, तो सकला बसून आपल्या शिश्यांक शिकयतालो. शिश्यान म्हण तूं गुरू तुवें वयर बसोचे. गुरू म्हळें ना, वयर बसोंक न्ही. वयर बसलो कितें जाता? निसरण पडटा. सकला बसलो निसरण सोमा जेच्या पांयां तळ्या बसलो निसरण पडना. देखून मरी जेच्या पांयां तळ्या बसल्ली. आनी ही मारता खंय आसली? कुजनात आसली. निसरण पडटा थंय उदक पडटाना तिचे पांय दवरतना. वय कितलीं जाणां तुमी तुमच्या बाथरुमान निसरण पडल्यांत, कुजनान निसरण पडल्यांत. पयलीं आमची मालगडी निसरण पडटले सांगा? कित्याक पडनातली? कश्टांची वाट ती चलोन आसली. वानो नातल्ल्यो पात्रांची वाट, कांट्याची वाट, अशीर वाट. वय वयर सकला गुड्या सुवातेची वाट. ग्रीप ग्रीप म्हणटा आमी. आतां आमच्या पांयांक ग्रीप नाका, आमच्या वाणांक ग्रीप जाय. पयले खाली पांय येताना पळय न्ही अपशंत वाटत तुका जाता. आज संवसारांतल्या लोकांन ही अशीर वाट सांडून रुंद वाटो धरल्यात. देखून ती कितें अवघडांत, कश्टांत, मात्र न्ही नासांत सांपडल्यात. जावं पळय ही वाट कश्टांची. आतां आमकां आयको मेळटलें हाच्या तिनूय वाचपांनी. पूण ती वाट तुका खंय व्हरून पावयता? आयका आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू कितें सांगता? जेजू शहर आनी हळ्यांनी शिकयत जेरुसलेमाची वाट धरून गेलो. जेजू जेरुसलेमाची वाट धरून गेलो. जेरुसलेमाची वाट ताका खंय व्हरून पावयता? जेरुसलेमांत कितें जालें? जेजू जेरुसलेमाची वाट धरून येता. त्या वाट्यान चलयल्या ताका जेरुसलेमांत कितें जालें? कश्ट मेळोना ते. ताची निंदा जावं न्हय, कळकुलां जावं ना ते सांगा? ताका कुर्साचें मरण जावं न्हय. पूण त्या वरवीं तो आज जैते वन जाला की चलवाला. जेजू जेरुसलेमाच्या वाटेर आसलो आनी तेन्ना शिसांनी तवळ कोण एकल्यान ताचे लागी विचारलें, सुमिया बाचाव जातलें ती थोडींच मू? जेजू तांकां सांगी लागलो, अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा. पळय न्ही शिश्य सरतात, शिसा मदलो एकलेच सरता. बाचाव जावची थोडींच मू? वाजबी सवाल. कित्याक म्हळ्यार जेजू पाटलाव करचो तितलो सुलभ न्ही. कश्टांची वाट. ताचे पयलीं आमी आयकलां न्ही साबार जावन ताजे पाटलाव करतले. फाटल्या पांयांत ताका सोडून गेल्यात वय मू. ताका आयकनातले, ताका सत्वानिनातले, ताका सांडून गेल्ले. देखून शिसांत एक सवाल आसा. तरी बाचाव जावचे थोडेच मू म्हणटाना जेजू परतान तांकां सांगता, अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा. जेजू तें सांगता. तुमकां बाचाव जावंक जाय तर अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा. देखून भावा भयणीनो, ह्या संवसारांत क्रिस्ताचो पाटलाव करचो तितलो सुलभ न्ही. आमी पळयलां शिसांक कितें जालें. थोड्यांक आमकां दिसता क्रिस्ताची सेवा करची म्हळ्यार सुवार्थ परगट करची म्हळ्यार कितें म्हणटात कश्ट नात, कंत ना, बेजाराय ना, दुस्मान ना म्हण चिंतात. ना, अशीर वाटेन चल्लेल्या बरी, अशीर दारवाट्यांतल्यान भितर सरिल्ल्या बरी ही जिणी. हे कश्ट म्हणले भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका आमकां आसात. पूण हे कश्ट तुका आनी म्हाका आमकां खंय व्हरून पावयतात. जाकोबाच्या पत्रांत वचवर 1:12 सांगता,
कष्टांच्या वेळी दृढ रावता तो हे मनीस कष्ट तुका आयलेल्या वेळार कष्टांच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस बागीस भागीस सई कष्ट आयले म्हणून पिडाशिड आयली म्हणून या दुस्मान उप जाले म्हणून कोणी कितें म्हळें म्हणून कालांग काकलत म्हाका निकली पळय कोणी म्हाका सुख करूंक ना म्हाका सुख केरिनातल्याक सुख केल्या म्हणून रडटली हांगा कष्ट सोम्या जावं पुरो तूं जाणा हांवें केल्या गी ना म्हणून वय कोणी म्हणल्यात कितें जायना कष्टाच्या वेळार दृढ रावता भावार्थान दृढ रावता सोम्याचेर आसलेली पातयेन हें घेवन दृढ रावता तो मनीस बागीस सई ताची वरवणी जाता हे कष्ट तुजी वरवणी तुका हांगा तुजी वरवणी जाल्ल्या उपरांत आपलो मोग करतल्या ताजो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडटलो. मुकुट जोडचे खातीर ओ जिविताचो मुकुट महिमेचो मुकुट जैताचो मुकुट सोडवणीचो मुकुट सर्गींच्या राजा ससनाच्या जिविताचो मुकुट जोडचे खातीर एक कश्ट तूं सोंसताय तर तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 4:6 सांग पावलोन बेश्ट सांगूंक ना ताणें कितले कश्ट कित्याक सोंसले ताणें ऐका हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पण पावला तो म्हणटा भली भेटोवंक सॅक्रिफायस करूंक त्याग करूंक त्या स्थितीक हांव पावला हांवें वेसो वेळ लागीं पावला आनी म्हजें झूज हांव बरें हळें झुजूंक आसा आत्मीक झूज देखून तूं सांपावल कितें म्हणटा म्हजें झूज हांव झुजलां म्हज्या भावार्थाचें झूज हांव झुजलां देखून तें झूज कित्या खातीर तो झुजलो मुखली वळ शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवला हांव धांवलां कश्ट काडल्यात हांवें दीस आनी रात कश्ट काडल्यात म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला भावार्थ सांबाळच्या खातीर झूज भाव भयणीन तुजो म्हजो आमचो भावार्थ सांबाळच्या खातीर कश्ट भावार्थ हांवें सांबाळला आनी कित्याक सांबाळला ताणें तो भावार्थ आतां नितीवनपणाचो मुकुट मुकुट जोडच्या खातीर ओडले आमी कितें सांगलें कश्टाच्या वेळार दृढ रावता तो मनीस भागी कित्याक ताजी वरवणी जातास देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट जिविताचो मुकुट जोडच्या खातीर कांय भियोंक ना देखून तुजें कश्ट घेवन तुजो कुरीस घेवन तुजें वजें घेवन म्हजें सरशें म्हणलें सोम्यान त्याच खातीर देखून जेजूच्या पाटला उदारण कोणाकच खंयच्याकच भियोवचें न्ही बदलाक आमचे कश्ट आमी ताज्या मोगान ते आमी स्विकार करचे आनी देखून सबार जाणांक हे कश्ट तांकां सोसूंक नाका देखून ते जेजू सांगात सोडून गेले वय म्हणून हाज्या पयलीं आमी आयकलां न्ही जो वंजेल आनी हांव स्वर 6 आनी वळ 7 आनी 6 हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले सबार जण ताजो सांगात सांडून पाटी परतले देखून हांगा शीस विचारतात तरी बचाव जातले थोडेच मू ती वळवास सुमिया बाचाव जातले ती थोडींच मू जेजू तांकां सांगी लागलो अशीर दरवटंतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा वय ह्या भावार्थांत रावंक सगळ्यांक जायना भाव भयणीन जेच्या मोगांत रावंक सगळ्यांक जायना जेची सेवा करना तुमी पळयतात न्ही कितें बसयलां ह्या वरवीं तुज्या त्यागाक तुज्या सॅक्रिफायसाक तुज्या बलिदानाक कितें बसयलां जिविताचो मुकुट शिकतलीं पळय सदांय सकाळीं बेगीन उठून सदांय शिकतात तांकां कितें बसयलां 35 मार्क्स की 98 मार्क्स या 100 आनी काली परीक्षेच्या आदल्या दिसा सकाळीं उठून तितके वसयल्यांक कितें मेळटा 35 न्ही 5 मेळनात हे सगळं आमकां कळटा आमी बरें करून शिकल्यार बरें करून बरें येता बरे मार्क्स आमी काडी येता आमी बरें करून काम केल्यार न्ही बरें करून आमी जोडी येता हर एकान आमकां कळटा आत्मीक रितीन देखून आत्मीक कितें म्हणटात तरबेती कश्टांची वय आमकां म्हणून न्ही खंयच्या धर्मांत आसल्यांक आपशांत ते गुरू जायनात देखून जेजू म्हणटा मुखार ऐका कित्याक हांव तुमकां सांगता जायतीं जाणां भितर सरूंक सोदतलीं वय जायतीं जाणां आमी हरियपटी हांगा उल्लेख करता हॉल भरतले हाका कारण हांगा आसा हांगा देवाचे उतार दितले न्ही
गायन करतली सेवा दितली कारण नाही भाव भयणीनं जायते येतात पळया बसून इकडे ऐका येंगी आमकां नाका बा 1.5 वरांचो शर्मा मिसासो म्हज्यात कुटुंबाच्याकल्यान सांगलें ताजी शिकोवन आमी आयकता म्हणल्यार 7 मिनटां तुजी कोण आयकोवची सायबा 1.5 वर म्हणालो म्हाका पळय हांगा जेजू सांगता 6 जण जायते जाणां भितर सरूंक सोदतलीं जायते जाणां भितर सरूंक सोदतली पूण तांच्यान जावचें ना जावचें ना देखून मागीर तुमी भितर सरोंक नात त्या वाटेन तुमी चलोंक नात देखून मागीर सोमया आमकां उक्तें कर म्हळ्यार उक्तें करिना हांव सांगचें न्ही सोमीन सांगता मुखार ऐका एक पावटी घरचो धनी उठून दाराक कीळ गेल्या उपरांत तुमी भायर रावून बडोवंक सुरू करतल्यात आनी सोमया आमकां दार उक्तें कर म्हणटल्यात संवसार भोंवन आयल्यात निमाणे कडे दार उक्तें कर म्हण बडयल्या रे घरचो धनी सर्गीच्या राजाचो धनी सरस्पर देव मात न्ही सरस्परा देवान कोणाक थंयसर इन्चार्ज घाला मनशा पोता कोणाक जेजूक वय मू होरेत विशयन आयकोना तुमी होरेत आयलो मोद्यान रातीर आनी त्यो बुदवंत आसल्यो 5 जाणां मात भितर सरल्यो उरल्यो 5 जाण भायर उरल्यो आयकोनाय तो हरेत कोण देखून तुझ्या घरचो धनी तो दार बंद करतस तुम्ही कितली बोब मारल्या रे तो कितें म्हणटा सोमया आमकां दार उक्तें कर म्हणटल्यात पूण तो तुमकां जाप दिवन सांगतलो तुमी कोण आनी खंयची तें हांव नेणा वडल म्हणलें न्ही क्रिस्त हांव म्हणून आमी क्रिस्ताची म्हणली दोनी उल्लेख केले भावान क्रिस्तांव म्हणली क्रिस्ताची म्हणली जर तर आमी क्रिस्ताचे एकवटांत नांव ताणें आमकां दाखयली वाट आमी चला नांव तर जेजू हेंत सांगतालो तुमी कोण म्हणून हांव नेना आनी माने घडी ते येवन सोमया म्हणून बोब मारतना जेजू म्हणालो तुमी कोण म्हणून हांव नेना म्हणटा आनी कितें म्हणालो मुखार तेदवा तुमी म्हणटल्यात आमी तुजेच मुखार खावन पिवन आसल्या खावन आनी पिवन आसल्या तुजे मुखार क्रिस्तांव म्हणून आमी खावन पिवन आसल्या क्रिस्ताचे म्हणून आमी खावन पिवन आसल्या आमी संवसारांत वडो सांगिल्ल्या प्रमाणे भावान पुराय रिती रिवाज्यो कायदे कानून पाळून आसल्या फेस्तां परबी आमी करून आसल्या आमी कितें पळय आमच्या वडिलांनी सांगा थंय सगळें आमी करन तातूंत भागीदार जावन आसल्या पूण ह्या संवसाराक पळोवन रुंद वाटांनी चलोवन आज आमी जियेता तर हांगा एक दीस येतलो जेजू कितें म्हणटालो परत्यान वाचती वळू पूण तो तुमकां परत्यान सांगतलो तुमी खंयची ती हांव नेना खोटेपण आदारतल्या न्हू चला तुमी समेस्त म्हजे सरशिले चला निकाळा म्हणटा हांगा तुका म्हाका आमकां हांगा आसल्यांक सुमेच्या एकवटांत हें आयकूंक मेळचें ना भियेनाका तुम्ही विश्वासी रावल्यार आज आयल्यात म्हणून न्ही आज आमकां कितें आश्वासनें दिलां पाद्र्यापान देखून आज आयिल्ली आमी आनी सोम्याच्या पांयां सुरक्षेन चिंतात केदाळ पर्यंत आखेर पर्यंत विश्वासी रावतलो आखेर पर्यंत ताची वाट चलतलो ताका आयकतलो तो सुरक्षीत देखून हांकां ताका पळोवन न्ही सकट गेले म्हणून सोम्यान शिसांक विचारून ना तुमी वचोंक सोदतात गी म्हण पेद्रून कितें म्हळें जॉन 6:68 पेद्रून कितें म्हळें सिमांव पेद्रून ताका जाप दिली सोमया आमी कोण आसरशी म्हणून वचो तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची कोणी कितें सांगल्यार तूं आनी कितें धन रावला सायबा संवसाराक धन राव म्हाका स्वतान सुटका दिल्या म्हूण सांगा तितलेंच एका काळार तुजे बरी हांवूय तें करनासलो सत ज्ञान आसोन पूण आज 7 जाणां जालां सतान म्हाका सुटका दिल्या आनी ते सत कोण बाप सत कोण जेजू सत कोण पवित्र आत्मा सत कोण देवाचें उतार देखून हांव त्या सतान घट्ट आसा निट्ट आसा फिट्ट आसा आनी सुरक्षीत आसा अशी जायची तुमची हांव तुका चड कांय बायहाट करूंक आसा सांगा ही तुमच्या भावार्थाची साक्ष पिलात आमकां जेजून तीच साक्ष दिली जोन्स वंजेला वसर 18 आनी वळ 30 आनी 7 जॉन 18:37 कितें म्हणालो तशें जाल्यार तूं एक राय घे विचारलें पिलातान जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें सताक रुजवा दिवचें म्हजें काम ह्या पासत हांव जल्मल्लो
ह्या पासत हांव संवसाराक आयला संवसाराक आयला सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो सताक आयकता. रुजवा दिवचें म्हजें काम चिंते नाका शुक्रारा रेतेर शनिवारा रेतेर सोमार मंगळा बुधवार बिरेस्तार हांगा विनवणी म्हणत ना हर एक पटी तुज्या म्हणजे आमच्या मतींत आसूंक जाय हांव सत जाणा जाल्यार सताक म्हजी रुजवात ही विनवणी हांव करता सताक म्हजी रुजवात देवाचें उतर हांव वाचता सताक म्हजी रुजवात देवाचें उतर हांव दिता सताक म्हजी रुजवात एक गायन हांव करता सताक म्हजी रुजवात एक खावान हांव बरयता सताक म्हजी रुजवात असं एकल्याच्या मतीन हें उपजाचें ते जाल्यार तुमी कितलेय कश्ट येवन दिताय कित्याक सत तुमकां सुटका दिता की ना तुमी सत जाणा जाल्यार सत तुमकां हां असं पिडा आमकां ना मनीस जाल्यार आमकां पिडा येता आमकां कंत आसता पूण आमी त्या कंतीचेर आमचे दोळे हे आमची नदर दवरिना नदर तुजी दवर जेजूचेर मनशा आनी बेरान तुजी पिडेचेर लोट त्या कोणशाक पिडा येता कश्ट येतात दुस्मन उपजातात प्राय सरता सरताना अस्कत काय येता सगळें येता दोळ्यांक दिसता संवसार हो संवसार तुका वडटा नाटता हय कित्याक म्हळ्यार उडला मेंकले ती विकली ताळण्याची वरोवणी आयल्या वेळार एका ती जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 12 13 वास मागीर जेम्स चॅप्टर 1 and verse 12 and 13 कश्टांच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस ताळणी आयल्या बरें कश्ट जावीत एक आशा उपजाली म्हणटाना खावची बरी खावंक ती आशा ते कश्टच हां या कितें पळयल्लें आसतना आपणा म्हणलें जावं पुरो ती वडणी आयली ताळणी आयली ती कश्टच जावं पुरो पूण त्या कश्टांच्या वेळार दृढ रावता तो मनीस स्वता तूं दृढ रावता सो म्हणजे एक वटान तूं दृढ रावताय तर तूं खरेंच भागीस सई ताजी वारोवणी जातस आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिवीत असो मुकुट तो जोडटलो मुकली वळ कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळण्यान तूं देवाच्या समोर आसा ताज्या तूं हजरपणांत आसा जाल्यार तुका ताळणी येवंक देव दिना हो संवसार कोणाच्या तेबेंत आसा तो खंडी ताळणी हाडटा हें पळय तें पळय हें आयक तें आयक हें हाड तें हाड हें खा तें खा हें न्हेस तें न्हेस ही फॅशना पळय खंय जावन आयल्यांत संवसारांत जावन आयल्यांत पूण सोम्याक वळखाल्ली फॅशन करूंक वचनात मनसुगेन सोम्याक मानवच्या रितीन मुखार जेजू कितें म्हणालो तो तुमकां परत्यान सांगतालो अब्राहम इजाक जाकोब आनी हेर सर प्रवादी देवाच्या राज्यांत आसलेले आनी तुमकां भायर गेल्लीं पळयतस तुमी पळयतल्यात तांकां अब्रामा पळयतले इजाका पळयतल्यात जाकोबा पळयतल्यात कित्याक पळयतल्यात ते खंयची वाट चलयल्ले तितकेसान पळया कित्याक अब्राहम इजाक या जाकोब ते कसली वाट संवसारी वाट ते चलयल्ले की प्रामाणीकपणान ते जियेले नितीन ते जियेले सरस्पर भियोन ते जियेले सरस्पराचे उतार स्विकार करून ते जियेले सरस्पराचे योजन तांणी स्विकार करून ते योजना भरती जावन ते जियेले देखून अब्रामाक अब्रामान आनी सारान कितें आपल्या घरदारच सांडले तांकां तांणी विंगड केलें पळया न्ही इस्रायलाक ते इजिप्तांत बरें आसलें थंय वय मू इजिप्त शारांत खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरो वय मू मागीर दुरसाद जाली न्ही पुरपुरताली न्ही थंय तुळशी आसली काळिंगां आसलीं दुदी आसलीं आनी पियाव आसले लसूण आसली मांस आसलें बकरे आसले वय मू पूण सरस्पराची तांणी उतार आयकून ताचो पाटलाव करतना ती खंय आसलीं आरण्यांत कश्टांची वाट किसलीच वाट पूण त्या कश्टांच्या वाट्यान तांकां खंय व्हरून पावयलें मागीर विधेय रावल्या विश्वासी रावल्या खंय व्हरून पावयलां बसयल्या मागीर तुजो आनी म्हजो आमचो बसयलो गांव कितें यात्रिका मिसळ जावन आसा बसयल्या गांवाक पयान करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय यात्रिका मिसळ जावन आसा बसयल्या गांवाक पयान करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय देखून अब्राम इजाक जाकोब देवाच्या राजांत आसलेले तुमी पळयतल्यात आनी तुमकां भायर गेल्लीं पळयतस तुमी थंय रुदान करतल्यात आनी दांत किर्लितल्यात पळया न्ही तुमकां भायर घालतले ते भितर आसतले ग्रेस मनीस खंय आसलो भायर आसलो लाजार खंय आसलो भितर आसलो वय मू वय की न्ही हांगा देवाचें उतर कितें सांगता तुमकां भायर गेल्ले पळयता आसा थंयसर तुमी रुदान करतल्यात आनी दांत किर्लितल्यात चरी कुशीचो लोक येतलो
आणि देवाच्या राज्यान जेवणाक बसतलो. त्या ग्रेस्त मनशाक घालो थंय पाताळांत. ताजें रुदान कितें, रडणें कितें, दांत कितलोवनी कितें. देखून आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत वचून 18-22 पर्यंत. लूक चॅप्टर 18 वर्स 22 to 27 एक ग्रेस्त तरणाट्या विशयान थंय कितें सांगलां ऐका. संवसारी मनशा विशयांत ग्रेस्त तरणाटो. इतलें आयकून जेजून ताका म्हळें, जेजून त्या तरणाट्याक म्हळें, तुवें करी जाय जाल्यार एक मात्र उणें करी आसा. जाल्यार एक मात्र उणें आसा. तुजें कितें आसा तें सगळें वीक हें संवसाराक संबंद जाल्लें. तुजें कितें आसा तें सगळें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. दरुबळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिरवें आसा. सर्गात तुका दिरवें आसतलें. संवसाराचें म्हणलें जाक्यवान कशें संवसाराचें म्हणलें तें आसता तितलो अर्दो वांटो दुबळ्यांक वांटलो. कोणाक हांवें वायट केलां तांकां 4 वांट्यांनी पाटेन दिलें म्हणटा. जेजून कितें म्हणलें, आयच्या दिसा तुका बाचावी. कसली बाचावी ती? संवसारांत बाचावी की सर्गीच्या राजांतली बाचावी. आज भाव भयणी ह्या संवसाराचे गुलाम जायनाकात म्हणचे हांवें. संवसार कसोय आसून तांकां थंय सोडा. कितले पर्संट संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. रोमन्स 12:2 संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात म्हणटा देवाचें उतर ऐका. ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. बदलाक तुमची मनां नवी जावं, मना नवी जावं, तुमचे जिणेचें रुपांतर जावं. जिनी रुपांतर जालें. जावं पुरो आमच्या कुडीक कश्ट आसा ती वाट चलोवंक कश्ट, यकमानी निंदा ही केळकुळां आमकां सकट हसतात पिशे म्हणटात म्हणून दित. हे अशें जाल्यात ते तशें जाल्यात कांय फरक पडना. आनी कालच्या शिकवण्यान सांगलें न्ही ह्या हप्त्यांत तेकलें बहीण म्हाका मेळूंक आयलें. गो अशें म्हणटा तशें तो आनी काल हें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार म्हाका कांय फरक पडना. फादर हांव तसो तशींत आसा, आसून आसा, समाधानीत आसा. पळयतल्यात शारी कुशीचो लोक येतलो आनी देवाच्या राज्यान जेवणाक बसतलो. आनी आतां जीं कोण निमाणी आसात ती पयलीं जातलीं. आतां चाराय कुशीचो लोक येतालो की आमी वाचता इसायाच्या बुकांत 60 वळू 3 तावन 6 एका कोणचो लोक येतालो जेजूक वळखाल्या उपरांत थंय सर्गीच्या राजांत त्या सर्गीच्या जेवणांत कोण सकट आसतले तुमी चिंते नाकात. काली कॅथोलीक मात्र, काली बिलिवर्स मात्र, काली पेंतकोस्त मात्र, काली कोण प्रोटेस्टंट ते पळय काडा तुमचें. वडोळी सांगलें हें पळय मनशान केल्लें. कोण सोम्याचे एकवटांत आसा सोम्याक वळखून ताजो मोग ताजे उतार स्विकार करून कश्टांची जिणी जाल्यार जीवन अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरून अशीर वाटेन चलोवन कोण पावल्यात, कोण पुराय आयल्यात, कोण पुराय येतात. ऐका आयजाय 60 वर्स 3 to 6. राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येता, राष्ट्रां येतलीं तुज्या उजवाडा सरशी आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळाशी. माते राई तुका वळखून तुज्या उदेंतीच्या त्या परजळा सरशी येतले. तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय. देखून तुजे दोळे उबार खंय संवसाराक पळोवन उबार नाका. सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यांक पळोवन तुजे दोळे उबार, सोम्याक विश्वासी रावलेल्यांक पळोवन तुजे दोळे उबार. ह्या ही कश्टांची मोडां तांच्या जिवितांत आयिल्लीं ती उतरोवन ते आमी आयकलां न्ही हे कोण ते दवेन आसले म्हणून हांगा मागीर फाटी आमी वाचता उगडामाच्या बुकांत 7 वळ 13 आनी 14 कोण ते दवेन आसले म्हणटाना तेदवा मलगडे मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारलें दवे दगले घालना आसात ते कोण. थंय सरकार दवे दगले संवसारांनी ते सरकार दवे दगले नेसले ते कोण ते खंय तावन ते आयले. हांवें जाप दिली हांव नेनादनिया तूं जाल्यार जाणाय. तवळ ताणें म्हाका ताणें कितें सांगलें तो व्हड आकांत उतरोवन ह्या संवसारांत व्हड आकांत उतरोवन आयिल्ले. आनी म्हळ्यार तेच ते तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात आनी दवे केल्यात. तांचे कश्ट कितें केल्यात तांणी शेळयेच्या रक्तान तांणी पुराय कश्ट तांची कंत बेजाराय कितें आसा द्वेश सगळें तांणी कितें केलां सोम्याक समर्पण दिवन त्या शेळयेच्या रक्तांत तांकांच तांणी धुलां. ते देखून ते धवेन संसर्गार आसात आकांत उतरोवन ते आयिल्ले. देखून ह्या संवसारांत कश्ट आसा आकांत आसा सगळें आसा कंत आसा बेजार आसा. वो संवसार तितलो खोटो. देखून ह्या संवसारांतून कितले बेगीन आमी भायर पडटा तितलें बरें. भियेल्यात ह्या संवसारांत आमी कितले बेगीन भायर पडटा तितलें बरें भाव भयणीनो. मुखले दीस मुखलीं वर्सां भिरंकूळ आसतलीं. हें 7 जाणांक तुमकां कळीत ना.
आनी मुखार मुखार कितें कितें जाता तुमच्या दोळ्या मुखार तें आसा आनी मुखार तें आनी वाडटलें सडटलें आनी भिरांकूळ दीस येतले ताज्या पयल्यानच आमकां उखललें जाल्यार कितलें बरें आसलें पूण ताज्या पयलें देवाचें उतर आमकां आयकूंक आसा न्ही गी स्विकार करूंक आसा न्ही गी सत मानून घेवंक आसा न्ही गी हे कश्ट आयल्यार आमकां ते सोसूंक आसात न्ही गी ताजे उपरांत जायत ताचो मुकूट देखूनच आयच्या दुसऱ्या पत्रांत आमी पयलें आयकुया हेब्रांक बरयल्ल्या पत्रांत 12 Hebrews chapter 12 verse 5 to 7 ऐका आपले पूत कशे देवान तुमचे लगे उलयलेले उत्तेजनाची उतरां तुम्ही विसरल्यात वे देखून देवाचें उतर तुमकां धरणी शेवटी ना उत्तेजन उत्तेजन तुजो आमचो भावार्थ वाडयता सडयता धैर्य दिता किर्तन 40 तुमी आयकोनाय देव म्हजो आसरो देव म्हजें बळ कश्ट आकांताच्या वेळार सदांच तो म्हाका आदार दिवंक तयार देखून भुंय कंपल्यार दोंगर तरतरल्यार वाच ती वळ किर्तन 40 वळ 1 ते 3 देव आमचो आसरो देव म्हजो आसरो आनी आमचें बळ देवच म्हजें बळ कश्ट आकांताच्या कश्टा वेळार आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तोच म्हाका आधार दिता तो सदांच तयार देखून भुंय कांपत जाल्यार आयका नेंगी समेच्या हातांत पडल्यार तुमी भुंय कांपत जाल्यार दोंगर दर्याची गुंडायेन दोंगर दर्याच्या गुण्यान पडतीस जाल्यार दर्याचें उदक दर्याच्या उदक गरजून फेणात जाल्यार गरजून गरजून फेनाच जाल्यार आनी ताजे ऊस सांबाळाय ताजे सांबाळायक दोंगर तरतरीत दोंगर जाल्यार तरतरीत जाल्यार आमी भिवची ना आमी परस एक व्हिडिओ पळयलो हांगा दोंगराच्या अर्द्या वाटेन बरो मारोग आसा कशें आमी हांगा येताना खंयचे म्हणटा 4 माडी गाठी तुमी येताना पळयतात न्ही वयर गुडे सकला गुडे ताच्या मदल्यान मारोग वयमू अशें कारां येता लोक येता सगळो गुडोत्त पडला कारांचेर आनी लोकांचेर आनी बंबय परो 3 दीस कळनासतना पावस आयलो म्हणून एकलो येता येताना निसरून पडला त्या न्हंयच्या देगेन आनी पडटा पडटाना ताका एक थंयत ताका खंयीक ताका हाका न्हंयच्या वनोदीक असले एक चेन धरूंक मेळटा ती खंय बांदल्ली की थंय फिक्स केल्ली गुत्त ना खंय कॉन्क्रीट घालतना ते चेनीक धरून रावता वो जेवणीक धरून रावता रावता आनी बोब मारता वयर तावन लोक पळयता आनी ताका दोरी देंवयता दोरी आतां हाज्या हाताक मेळटा म्हणटना चेन तुटता आनी वो वळोन येता कोणाच्या हातांत पडिल्लो तो चेनीच्या हातांत आनी दोरयेच्या हातांत पडिल्लो हांगा देवाचे उतर म्हणटा सरस पळय तुजो आसरो जाल्यार तो तुजें बळ जाल्यार तो तुजें बुरूज जाल्यार तो तुजें कोटें जाल्यार आमी भिवची ना भिवची गरज ना कित्याक सरस पळय दाळबान असो सरस पळय देव म्हजे सम आसा जाकोबाचो देव आमचें कोटें तेणे उडास करा देखून हांगा कितें वाचलें तुवें हेब्रांक बरयल्ल्या पत्रान गी आपले पूत कशे देवान तुमचे लगे उलयलेले उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात वे म्हज्या पुता सर्वस्पोर तुका तीद दितना ताका चीत दिवंक सुका नाका तितवूंक आतां देवाचें उतर तुका आनी म्हाका कित्याक तें तितवूंक सारकें करून तुजी म्हजी आमची वाट वडोली सांगलें न्ही माथ्या मागीर पाटी मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 3 कितें म्हळें मॅथ्यू 3 वर्स 3 ताचेच विशयान तें इजाया प्रवाद्यान सांगलें अरण्यात एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट तयार करा ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा ताज्या पैनाक ताणे तुजे सशी येवंक रस्तो नीट करा आनी मार्क चॅप्टर 1 वर्स 15 कितें करता ती वाट नीट जायची जाल्यार साध्य कशें तो म्हणटलो वेळ भरती जालो देवाच्या राज्य लागीं पावला पातकी जिनी बदला आनी बोरीको बारसत माना देवाचें उतर तुका म्हाका आमकां तुजें म्हजें आमचें जिवीत सारकें करूंक नीट करूंक तिदवूंक देखून देवाचें उतर सभासानान हांगा विनवणेच्या वेळार सांगलां आमकां तिदवो वयतना आमी ते आमच्या बऱ्याक स्विकार करूंक कुरपा दी म्हणून सभासाना ती तिदवोन घेनात आतां कोणाक एकल्याक सांगल्याक दिली तिदवोन एकल्याक गी सगळ्यांक घे आमकां हांगा आसल्या सगळ्यांक की न्ही एकल्याक जावं बरें एक उतार म्हाका लागू जाता आनी एक उतार आनी कोणाक जाता सोरी नाका म्हणलें उतार कोणाक जाता लागू बेबदो जाय नाका म्हणलें कोणाक लागू जाता आतां सोरी नाका म्हणलें म्हाका बेबदो जाय नाका म्हणलें हांव बेबदो गी म्हळ्यार जाता सारकें समजून घे बाबा भयणून एक उतार एकल्याक तुजी अस्कत काय कितें तुजें उणेपण कितें तुका कळीत आसा ताका कळीत आसा देखून तो दिता ताच्या सेवाक मुखार तें उतार तुवें तुका सारकें करून घेवच्या खातीर तूं हेरांच्यो चाडयो सांगताय या हेरां विशयांत कोणा कडेन वचून हें सांगताय देवाचें उतार तुका येताना तें तुजें तुवें चिंतून पळय वय न्ही ह्या फुडां पयल्या
कितलीं जाणां आतां काकुळत मागतना उक्त्यान सांगतात वय पयलीं हांव हेरांची दुरां सांगतालो हेरांक हांव द्वेश करतालो उक्त्यान असं मानून घेतात कित्याक देवाच्या उतरांत तांणी स्विकार केला आनी त्या देवाच्या उतरांत तांकां तीच द्विलां देखून ती आज नितळ जाल्या तुवें उलयल्ल्या उतरावरी सवरून बेंडून नितळ केल्ल्या देखून तिद्वितना ताका चीत दिवंक सुका चीत दिवंक सुका नाका तो तुका बेश्टायतना तुजें दैर सांडी नाका पळया न्ही जावं पुरो त्या दीस तुमकां हें उतार मेळून आज बघता न्ही वय न्ही आमकां तीच भितना आमी शेवाका विरोधूच उलयल्या सेवकान तीच भितला न्ही तुमकां सांगा कोण ताळो सेवक असो तीच भिता कोण तुका या म्हाका आमकां हे तो बेश्टायतना हाज्या पयलें पावली तिमोथी सांगता तें उतार तूं कितें सुखाळीं आखाळीं देवाचें उतार थंय वाचत तिमोथीचें दुसरें पत्र वाचत 4 आनी वळ 2 तावन मुखार एका देवा हुजीर देवा आनी जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जडती करूंक येवचो आसा त्या जेजू क्रिस्त हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रायाळ अधिकाराची आणगल हांव तुका ताकीद दिता देवाचो शब्द गाजय देवाचो शब्द गाजय सुकाळीं आनी आकाळीं ह्या कामान मग्न जा मग्न जा सोर सोसनिकायेन तांकां बेश्टाय म्हणटा देवाचे होता तांकां बेश्टावन तिद्वून आनी उत्तेजन दिवन मात्र न्ही ही बेश्टावणी कित्याक ही तिद्वूंचे कित्याक तुमकां उत्तेजन दिवंक हो संवसार सांडून सोम्याचो पाटलाव करूंक तुमची फातकीजीनी सांडून कुरपा जोडूंक बेश्टाय म्हणटा तिद्वी म्हणटा पूण उत्तेजनी तांकां दी म्हणटा आकाळी सुकाळी काळ बरो आसूं दी या पाड आसूं दी देखून बेश्टायतना तूं धैर्य सांडी नाका कित्याक जांचो सर्वस्पोर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता आतां बापायन आतां आमच्या आवय बापायन आमकां ल्हान आसतना तिद्विलां कित्याक रागान गे द्वेशान गे कित्याक तुमी तुमच्या भुरग्यांक सारकी वाट दाखयतात मोगा वरवीं वय मग तुमी तुमच्या भुरग्यांचो मोग करतात देखून तुमच्या भुरग्यांनी आड वाटेक वचून असो वायटाक ते सांपडोवन असो वय मग तांणी कोट्यापण आतां तांचो आत्मो तांणी वय की न्ही खरेंच मोग आसा देखून हांगाय तेंच म्हणटा सरस पळय तुमचो मोग करता वय तर जावं पुरो तुज्या बऱ्याकच आयिल्ले कश्ट रोमाकारां पयल्या पत्र हांव 8:28 म्हणटा न्ही जें कितें तुज्या या म्हज्या आमच्या जिवितांत जाता तें सगळें आमच्या बऱ्याकच ऐका ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां कोणाक त्या शेवटाक सरीच्या राजाक आपोवणें दिलां ताका सरी जावन सर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडसो करता म्हूण आमी जाणाव सर जावचे बऱ्याक आस पिडायवचे बऱ्याक आस कितें अवघड जावचे बऱ्याक आस कित्याक म्हळ्यार आतां साबार जर आमकां कश्ट येनातले जाल्यार हांगा आमी पावते ना वय मग आमकां कितें तरी आमच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वरवीं आमी हांगा आयल्या ह्या कंती वरवीं बेजार वरवीं आमच्या पातकां वरवीं ह्या आमकां हेरांनी सांडिल्ल्या वरवीं हेरांनी विश्वासघात केल्ल्या वरवीं कोणाक तुवें मोग दाखयला तांचो मोग तुका मेळनातलेल्या वरवीं खरो मोग सोदून आज हें सगळें केदाळ आमकां लाभता खंय सोम्याचो खरो मोग आमी आपणायल्या वेळार आमकां खरेंच कळटा वय न्ही गे संवसारान सांडल्यार म्हज्या सोम्यान म्हाका सांडूंक ना हय ताणें म्हाका विश्वासघात केल्यार म्हजो सोमी म्हाका विश्वासी रावला अशें आनी जाका आपलो पूत म्हण लेखता ताका नीट वाटेक हाडटा देखून न्ही सोम्याचें वता तुका आनी म्हाका आमकां नीट वाटेक हाडूंक जावं पुरो ती वाट अशीर तो दरवट अशीर पूण ती वाट नीट जेजूची वाट नीट वाट तुका आड वरिना इशीन तिशीन वरिना एकच वाट नीट वाट देखून तूं सोम्याची वाट नीट करा म्हण आयकलें वडल वय मग सोम्याची वाट नीट करा एकच आतां नीट म्हणटा ना हांगा कोणी एकलो वडता जाल्यार न्ही आतां मार्गाक सुमार कितें म्हणटा सायड रोड्स आसा वय मग हायवे कितें सर्वीस रोड आसा वय की न्ही तशें तुका आनी म्हाका आमकां वो हायवे नाका सर्वीस रोडी नाका एकच सीदा रेल्वेचे कितें आसात पाटे आशिल्ले बरी पाटे इशीन तिशीन व्हरतात जंक्शनार पूण आमचो एकूच पाटो हांगा तावन सर्गाक एकूच निसन निसणे काड निसणे आसता सांगा ते निसन उबी केल्या जाल्यार नीट एकच नीटच मग तर सर्गा वचूंक एकूच निसन आनी ती निसन कोण जेजू मुखार वाच कश्ट तुमच्या तरपेटपणाचो वांटो म्हणयेत देव तुमकां आपल्या भुरग्या बरींच लेखता आपल्या बापायचे मार काही नासतना सोमा वाटेक आयलेलो पूत कोण देखून हर एकल्याक
तूं सोजेर जा, तूं पोलीस जा, तूं टिचर जा, तूं स्टुडंट जा, तूं एक मॅकॅनीक जा, तूं इलेक्ट्रिशियन जा, तूं एक प्लंबर जा, तूं कितेंय जा, पूण हर एकल्या तरबेती म्हणल्यार आसा की ना. आतां आपशेन ते आमचे भाव हांगा येवन उबे जाल्यात की दीस आनी रात तुमी आयकला म्हणून बाबा आंड्रूक दोहा कटार आसतना 3 वरार उठोवन हर एक दीस 3 वर्सां कळनासतना परत्यान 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 पयत पुस्तक वाचून तें जाल्यार तुमकां वाचून आमी जाता की तुमी वाचते आसल्यात की असो न्हिदी आमी जायना गी सांगा. पूण तशें वाची जाल्यार त्याग आसा की ना, सॅक्रिफीस आसा की ना, कश्ट आसा की ना, न्हीद कळोवंक आसा की ना, पुरासान आसा की ना. तरबेती म्हळ्यार अशें भायर स्कुलाक गेल्या बरी, कॉलेजीक गेल्या बरी ते सगळे तुज्या म्हणजे आमच्या तरबेतीचो वांटो म्हणयत. शिक्षा दिल्या वेळार ती दुखाक कारण जाता शिवाय संतोषाक कारण जायना. पूण उपरांत शिस्तेन तरबेत जाल्ल्यांक ती समाधानाचे आनी नितीचे फळां बरीत जिवीत जोडून दिता. पळया न्ही गे, आतां आमी शिकल्या म्हणटात, शिकोवन जाल्ल्या उपरांत फाटीं आमकां परतून शिकोवंक जाय की आतां शिकल्या उपरांत आतां टिचर म्हणटात ती स्टुडंट जावन आसतना कश्ट काडल्यात वय मू, आतां टिचर जावन आसतना ते कश्ट आसा ते हांवें जोडलेली ती जानवाय आतां ह्या भुरग्यांक हांव शिकयत आसतना वय की न्ही संतोश वय की न्ही. कोणाक की आतां कोणी ट्रेनींग दिता ताका संतोश वय की न्ही, कोणी देवाचे उतर दिता ताका संतोश वय की न्ही. पूण हो संतोश जोडीचे जाल्यार हाजे पयलें तुवें तरबेती जोडटाना ते कश्ट तुवें आनी हांवें आमी सोंसूंकूच आसात भाव भयणीनो. पूण तुका ती तरबेती खंय म्हणपा येता, शिस्तेन समाधानाचे आनी नितीचे फळां बरीत जिवीत जोडून दिता. न्ही आतां आतां शिकोवंक आहा गे आमकां समाधानाचें जिवीत, नितीचें जिवीत, शांतीचें जिवीत, मोगाचें जिवीत, एकवटीत जिवीत हें आमकां आतां जोडून दितना संतोश वय की न्ही. पूण हाज्या फाटल्यान त्याग आसा की ना, सॅक्रिफीस आसा की ना, संवसाराक आमी पयस करूंक आसा की ना. आनी मुखार ह्या पासत पुरो जावन गळटात ते तुमचे हात उबान धरा आनी कमतात ते तुमचे पांय थीर सांबाळा. भाव भयणी साबार जाण कित्याक म्हळ्यार तरबेतींत जायना म्हाका म्हणून ते फाटीं सरतात, देखून ते मुखार येवंक शकनात. कळनासतना तिरासानेन आतां मागणें करताना हाजे पयलीं सांगलें लुकास वंजेला 18:1 धैर्य चुकय नासतना म्हणटा देवाचे उतर तिरासानेन. ऐका लूक चॅप्टर 18:1 धैर्य सुखय नासतना नसता धैर्य चुकोवन जो सदनच मागण्या करी जाय. चुकय नासतना देखून तूं ह्या तरबेतींत तूं निरंतर येवनूच आसा, हर एक शिकोवन आयकोनच आसाय आनी चीत दिवनूच आसाय आनी मुखार बसून कोणाचें म्हाका हें नाकाय इशिल्यान उजव्या दाव्या बसल्यान म्हाका किरकिरी करची नाका, देखून हांव बरें विंगड जाग्यार बसून चीत दिवन आयकता म्हळ्यार बेगीनच तुमी तरबेती जोडटात. तेंच एक सांगूंक खुशी व्हरता सगळ्यांकी कळून दी. कोणी वस्त रेतीर घेता जाल्यार तुमी एक एकलेच येवन वस्त रेतीर करता जाल्यार तुमी त्या रेतीरान खंडी जावन फळ जोडटात. जर तर तुमच्या इश्टाकान येवन इश्टिण्याकान येवन आकाताका अंकाताकान येवन तुमी येतात जाल्यार त्या वस्त रेतीन तुमकां फळ मेळना. ह्या वस्त रेतीरेंत ते एक जाण आसले ते डिंग मास्टर मुक्कुडी तांकां फळ मेळना. पूण ह्या वस्त रेतीरेंत एक एकलो आसलो, एक एकलींत आसली तांणी बरें विंगड जाग्यार संपूर्ण तरान देवाचें उतर आयकोवचें आनी हेरां सांगता बरसान आसतना तांणी मागणें करचें, तांकां ताजो प्रतिफळ मेळ्ळा. देखून हांगा शुक्राच्या सोनाच्या रेतीरेक तुज्या कुशीन बसयलीं तुका कुट्टितात, हे पुसपुस करतात, तुका आयकोंक सोडिनात जाल्यार तुवें कितें करीचें हें नासतना रावाचें वचून विंगड बसायचें. काल आमचो भाव जॉन्सन वते येताना ते कितें जालो मम्मी आनी तो सांगाता बसयल्ली मागीर हांव पळयता हांगा खाली मुखार एक खाली कदेल आसलें सीद हांगा बसला मुखार. ताच्या कुशीन कोणी नासली. ताका कितें जाता चीत दिवंक वय मू देवाचें उतर तेन्ना सांगता. आनी माने देखून ह्या पासून समकतात ती वाट नीट करा अशें तुमचे मडकर पांय आड पडना जावं बागार ते साफ गुण जावं पुरो. तरबेती जोडटा आतां सुरू एक्सरसायज करतना सगळें आंग दूख वय मू 2 दीस केल्यार 3 दीस केल्यार आतां म्हणचे न्ही दिंबी घालूंक जाय तें कशें जाता वय मू. आतां एकच पटी एक वर दिंबी घालूंक सगळ्यांक जायना वय मू. कोणाक दिंबी घालूंक जायना तुमी पळया एका शुक्रार खाली 5 मिनटां दिंबी घाला मागीर जाल्यार बसा. दुसऱ्या शुक्रारा ह्या शेनवारा तुमी परतून दिंबी घाला, तुमी 5 मिनटांनी 10 मिनटां दिंबी घालूंक शकतात. तशेंच तुमी हर एका तूं हप्त्यांत रित्रे घाल्यार दिंबी घाला 5 मिनटां आसली 10 मिनटां आसली 20 मिनटां आसली 40 मिनटां आसली भरती एक वरी तुमी दिंबी घालूंक शकतात. कित्याक तें हांगा तरबेती म्हळ्यार तशी
आनी तुयें चीत दिवचें तें तशेंच पळय सुरू आयिल्ल्या वेळार तुमकां सारकी चीत दिवंक जायना थोडी हांगा येतात अशी कितलें पासून अशी चीत दितात की सुरू तावन आखेर पर्यंत तांणी दवरली ती आनी दिश्ट अशीच घुमटी तशीच हांवें चिंतचें काय मागीर म्हळ्यार कॉन्सन्ट्रेशन म्हणटा आमी भाव भयण आनी तशें केल्यार आज तुका आनी म्हाका आमकां कितें बसयलां हेच्या पयल्या वाचपांत ऐका इसायाच्या बुकांत वाचवर 60 आनी 6 वळ 18 तो 21 अशें जर तर आमी चीत दिवन ही तरबेती आमच्या बऱ्याक म्हणून आमी स्विकार करता तर कितें सकट बसयलां तुका ह्या म्हाका आमकां आयजा चॅप्टर 66 वर्स 18 to 21 हांव तांची कृत्यां आनी तांची चिंतना जाणा आनी सर भासांच्या राष्ट्रांक एकठांय करूंक हांव येता तो तुका आनी म्हाका आमकां एकठांय करतलो एक आसल्या कडेन दोग आसल्या कडेन चार आसल्या कडेन 8 एकठांय करतलो मी येतली आनी म्हजी महिमा देखतली पळय न्ही सुरू आयिल्ल्या वेळार आमकां महिमा देखूंक म्हणल्यान की आतां सोम्याच्या यात त्यागांत साक्रिफिसांत बलिदानांत इतलो त्याग करून ही अशी वाट म्हणली आमी चलोवन सोम्यास अशी पावल्या वय मू आतां आमी महिमा देखता घेना संतोष शांती समाधान महात्मी जाणवाय गिन्यान समजणी सरींच्या राजाचे गुट मिस्तेर सता वय की न्ही महात्मी सोम्याक वळख काडल्यान समे वो एकवट मोग मायपास एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटिले जावचें एक बरें मन बरें चिंता बरें उलोवणें तुमकां तुमच्या विशयांत एक बरें बघना गे तुमी तें जोडलां जाल्यार तुमकां बरें बगता हांवें हाज्या पयलीं सांगलें न्ही हांगा सोम्याच्या एकवटांत येवच्या पयलीं आमचें वजें 100 किलो आसलें वय मू सोम्याच्या एकवटांत येवन उतार आयकोन आज 5 ग्रामी आसा म्हणल्यार म्हाका बघना 5 ग्राम्स म्हाका बघना पयलीं 100 किलो 1 क्विंटल दवरलेल्या बरी पण आज हळू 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 हालो न्ही हालो सोम्या कडेन मुखार वास हांव तांकां एक कुणा दितलो आनी तांचे मदें जिवंत उरल्यान तांतल्या थोड्यांक तार्शीश पळय खंय तो हाडटलो पळय आनी तार्शीश पूट लूद मेशक तुबाल आनी जावान ह्या राष्ट्रांनी आनी म्हजे विशीं केदेंच आयकूंक ना आनी म्हजें वैभव पळोवंक ना त्या द्वीपांनी धाडटलो तुज्या त्यागा वरवीं तुवें पळय न्ही सोम्याक वळखून एक कश्ट सोंसल्या वरवीं तुजे मारिपात कितल्या जाणां खंय तो हाडटलो एका शिसा वरवीं कितल्या जाणांक सोम्या शिवची वाट उक्ती जाता पूण त्या शिसाक कितें करूंक आसा त्याग करूंक आसा ती अशी वाट चलोवंक आसा ते कश्ट ताणें सोसूंक आसात जेजून एकल्यान सोंसिल्ल्या कश्टा वरी वय मू वय की न्ही सगळ्या संवसाराक सुटका सोडून वय की न्ही सोसूंक नातले तर वो कुरीस म्हाका नाका वो कांट्याचो मुकुट म्हाका नाका ही कितें म्हणटा तर जर्मानाचे म्हाका मार नाका म्हणून कुर्साच्या मोरान म्हाका नाका म्हणलें जाल्यार एका मनशाच्या पळ्यान विधेयपणा वरवीं सगळ्या संवसाराक सोडवून देखून त्याच जेजू जर तर तूं सारकें वळखता जाल्यार म्हज्या जेजू खातीर वो त्याग म्हणजे जेजू खातीर हे कश्ट हांव सोंसता म्हणून तूं खंडीत जावन ते स्विकार करता जाल्यार तूं जे मारिपात राष्ट्रांत तावन 100 जाणांक हांव एकठांय करतलो आनी ती म्हजी महिमा राष्ट्राक परगट करतली जशें इस्रायल परजा नितळ आयदनांनी घालून अन्नबली सर्वेस्पराच्या मंदिरान हाडटा म्हणटा सर्वेस्पर तशें ती सगळ्या राष्ट्रांतली तुमच्या भावा भयणीक घोड्यांचेर रथांचेर फालक्यांचेर कसरांचेर आनी करयांचेर बसोवन जेरुजलेमांत आसलेल्या म्हज्या पवित्र दोंगरार हाडटली त्या काळार बायकां नातलीं कारां नातलीं स्कुटरां नातलीं सायकलां नातलीं वय मू देखून तशें बरयलां करे आनी गलें पळय घोड्यांचेर रथांचेर फालक्यांचेर कसरांचेर आनी करयांचेर उंटांचेर वय मू पण आतां तुमकां तशेंच हाडलां गी ना उडोल मिसाचे सुरू सांगलें थोडे चलोवन आयल्यात तर थोडे तुमी स्कुटीकान येवन आयल्यात गी ना थोडे कारार आयल्यात गी ना थोडे बसार आयल्यात गी ना आनी गोंयांत हांव ते ट्रेनर आयल्यात गी ना आनी वस्ते रेत्र वेळार थोडे हांगा खंय अमेरिकांत कॅनडांतून आयिल्लीं कशीं आयल्यांत उबोन आयल्यान गी ना इंद्या वचूं तसत वय की न्ही मागीर खंय तावन हाडटलो आज भाव भयणी हांवें केदाळे ही एक बसवणी उडासकरची ती एक वाचून काड जेरेमियाच्या बुकान हांव 15 वळ 19 जेरेमिया 15 वर्स 19 कितें म्हणटा तूं म्हजे सर्वेस्परान म्हाका अशी जाप दिली तूं पाटी येशी तूं म्हजे अशी पाटी येशी जाल्यार हांव तुजो नव्यान स्वीकार करतलो आनी तूं म्हजे हुजीर
उबो रावतलोय. तू मुजे खातीर उबो रावतलोय व्यर्थ नाही हा. बगार मोलाची उतरां तू उलयशी आनी जाल्यार, मुजे खातीर उबो रावल्या उपरांत मोलाची उतरां तू उलयशी जाल्यार तू मुझे तोंड तू कशें मुजे जातलोय? तोंड जातलोय तेन्ना ती तुजेशी परतून येतली ती तुजेशी परतन येतली आणि तू तांचेशी वेसो तू तांचे सशी वेसो नाही पळ्याने गे सोम्याच्या एकवटांत रावल्यार तुवें तांचे सशिवेची गरज ना ती तुजे सशी येतली पूण ताज्या पयलें सोम्या रावंक ताज्या एकवटांत जियोंक ताज्या उजवाडान चलोवंक मात न्ही ताणें सोंसले कश्ट आमचेर आयल्या वेळार आमी ते कितें सोंसणिकायेन सोंसूंक आमी तयार आसूंक जाय खंडी तयार आसूं तर कितें ताणें बसयलां तो जिविताचो मुकूट आमी जोडटले हांव असो मुकूट जोडूंक सदांच देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर